आज 100च्या वयर एक्झॅक्ट कावंट न्हू 100 क्रॉस जाल्ले आहा 130 डिफरंट विलेजींतल्यान कॅथलीक कम्युनिटीची महिला आहा ही भायर सरलेली आहात आयज आनी तेंचो सपोर्ट तेंच्यांनी आमकां सपोर्ट दाखयलो एम जी पक्षाक आनी खरें बरें दिसता आयज राघोबा गावडेनूय 30 वर्सां काम केलां एम जी पक्षाक आनी तेणी एनावन्स केलें की तेणी सांगलां की फर्स्ट टायम हिस्ट्री ह्या कॅथलीक कम्युनिटीची महिला जेंट्स आसले पूण आतां कॅथलीक महिला फर्स्ट टायम भायर सरल्यात आनी इतल्या व्हडल्या संख्येन भायर सरल्यात खरेंच धन्यवाद म्हणटा तांकां तेंच्यांनी आयज म्हाज्या बद्दल तेंच्यांनी तांकां कॉन्फिडन्स दिसला की हांव कितें तरी तेंच्या खातीर करतलो म्हणून आयज ती आमकां जॉयन केला खरेंच हांव कॉंग्रेच्युलेट म्हणटा तांकां आनी एम जी पक्षान हांव प्रवेश केला धन्यवाद. ह्या फावटी विजय निश्चित अशें म्हणटात. पळय निश्चित आमचें कार्य आहा तें आमचे पार्टीचें कार्य आहा तें आमचे कार्यकर्ते सद्या आमी वांगडा एक टीम म्हणून काम करप चालू आहा आनी आमचें कार्य आहा तें काम इलेक्शन ये मेरेन चालूच उरतलें जे कॅम्पेनींग आहा तें चालू उरतलें. आतां हे लोकांचें डिसिजन आसतलें की बेस्ट कोण तो सिलेक्ट करप आनी ताका इलेक्ट करून हाडप. तो खूब जाण खूब जाण म्हणटात हे फावट चान्सीस आहा हे आहा पूण आमी इजी धरपाची ना कसली गोश्ट कित्याक खूब काम करपाक गरज आहा. जर आमकां लोकांचे विश्वास जिखोवंक जाय मनाक जिखोवंक जाय जाल्यार आमकां आनी काम करपाक जाय घराघरांनी पावपाची गरज आसा. एकंदर सिच्युएशन कितें आसा भाई सध्या 5 महिने रावलेले 5-6 महिने रावलेले आसा सध्या सिच्युएशन कितें आसा सगळें सिच्युएशन म्हटल्यार सगळ्यांक खबर आहा ह्या सरकाराक सद्या लोक वाजाल्ले आहा कित्याक खुबशे प्रॉब्लम्स आहा ते सॉल्व जावंक ना आनी सारकें कंप्लिटली ब्लँक आनी कोविडा खातीर ही 2 वर्सां जी गेल्यात जो डेली वेजीस डेली सोर्स ऑफ इनकम ज्या मनशाचो आसलो जशें की गाडो च्याचो गाडो जावं रस आमलेटाचो गाडो जावं वा टॅक्सी ऑपरेटर्स जावं ते डेली सोर्स ऑफ इनकम आसलेले जे बिजनसीस आसले ते कॉलेप्स जाल्ले आहात 2 वर्सां जालीं आनी तांकां फुडें सरकारान आजून पर्यंत तेचेर कांय हें करूंक ना तांकां सबसिडी वा कितें तरी हेल्प हे कांयच खंय विचार करूंक ना ताका म्हाका दिसता ताका लागून लोक सद्या फ्रस्ट्रेटेड आहा आनी रायट द डिसिजन ते येणाऱ्या इलेक्शनाक ते डेफिनेटली घेतले. आणि आता 5 ते 6 महिने रावलेले आसात फुडें आनीक तुमकां जॉईन जातले अशें कितें हें आसा 100%. आतां चवथ जाल्या उपरांत आमी हांवें तेन्नाय सांगलां दिवाळे कडेन पळया कितें जाता तें चवथ जाल्या उपरांत आमचें कार्य आमी चालू करात. खुबशे लोक रावलेत आमकां जॉयन जावपाक जे खरेंच वाजेल्यात ऑपोजीट पार्टीक वाजेल्यात खंयची पार्टी आसूं तांकां ते पार्टी नाका ते आतां सद्या आमी एज अ इंडिविज्युअल हो आमचे जे कार्यकर्ते जे सिनियर मोस्ट कार्यकर्ते आहात तांकां पळोवन सगळे आमकां जॉईन जावपाक रेडी आहात फक्त चवथ जावन न्ही मागीर तुमकां डेफिनेटली कळटलें. आयचो हो प्रवेश दाखयता की देर इज अ क्लियर कट मॅसेज फ्रॉम कॉन्स्टिट्युएन्सी सांगता की बाबा आमकां बदल जावं कारण आमदाराच्या विरुद्ध हें वारें गेलां हें ताका कळून चुकलां. आज फर्स्ट टायम हांवें तुमकां वचून म्हाज्या भाशणांत सांगलां की 20 वर्सां जाल्यार हांव सक्रीय काम करता ह्या म्हाज्या 20 वर्सां सक्रीय कारकिर्दीत फर्स्ट टायम क्रिश्चन कम्युनिटीची लेडीज इतल्या संख्येन फुडें येतात आनी आज नियरली 130 बायलांचो प्रवेश जाला आनी 8 दिसांनी यूथ विंग आहात ते क्रिश्चन कम्युनिटी यूथ विंग सक्रीय जातले आनी तेंची कमिटी आमी जाहीर करतले. एकंदरीत वातावरण अशें आहा की सद्या फक्त जॉब म्हणून खंय तरी आमदाराच्या ऑफिसा कडेन लोक उठमळटात जाल्यार आमदार हो कोणाक नाका दयानंद चोपडे हेच्या विरुद्ध टोटल वातावरण केल्लें आनी अगेन्स्टाचे जे लोक उलयतात ते पळयल्यार अशें दिसता की MGP 100% जिखतली आहा. केरलान रावतलीच आमी हांगा सगळीं एकठांय जाला जिताक सपोर्ट करपाक आमी फकत तेजे सपोर्टर म्हणून न्हू ते बरो मनीस म्हणून आमकां ताका विचूर काडूंक जाय. आनी दुसरें म्हटल्यार ताणें जायतो वावरूय केलो आनी हे वळ तेजे फुडें वतलो हें आमकां खात्री आसा आनी आमच्या क्रिस्टियन कम्युनिटी पासून ताणें खुबसो वावर केला आदारूय दिला ताणें आनी ह्या फुडें तो आदार दितलो म्हणून कांयच हितून येना कांयच आमकां हें पावस
लाख त्याने घातल्या. सो ह्या भावाक तो म्हाजो भावा भशेन तो म्हाज्यान खूब ल्हान, पूण हांव ताका म्हाज्या काळजांतल्यान ताका हांव मनांतल्यान ताका हांव आर्गां दिता देवाक की ह्या भावाक तेणें आमची धाडला. आनी तो आपल्या खोशेन येवन जेजूची खोशी आयली म्हणून हो म्हाजो भाव ह्या हितून येवन आमचें कॉपेल तेणें इतलें बरें केलां. जी येता वयता ती म्हणटात की कॉपेल इतलें बरें जालां, इतलें बरें जालां. आनी तेच्या फुडें आनीक एक आमच्या पावसान न्हू एक झाड पडलेलें आनी थिंगा कितलो लोक येवन त्या झाडाक ट्राय करताले कातून, बट नोबडी कॅन डू इट. बट दीस जीत हॅड कम समबडी टोल्ड आनी तेणें वचून ती कातरून थिंगसान मनीस अरेंज करून तेणें आमकां तें झाड कातरून घरार पडलें सगळें झाड कातरून तेणें आमकां त्या घराब्याक ते आदार दिलो ते. आनी तेंच आनी जायते आनी सांगोचें आहा. आयज आमी फट करून हांवूच समज सपोर्ट इन केस मेली जाल्यार म्हाजी फॅमिली बॉम्बे आहा, थोडी आहा आनीक सो तुका ते मॉर्ग अरेंज करून इट्स व्हेरी डिफिकल्ट. तुका कितले जाय पयशे लायक 2 दिसांक बी कितें 30 or 25,000 इतले सांगता. सो आमच्या सारकी मनशां वी कॅनॉट अफोर्ड दॅट. सो दीस ब्रदर हो जीत भाव सगल्यांक पावता आनी दाखयना ते आपूण कोत्ता म्हणून, बट पीपल आर टॉकिंग अबावट हीम. जेंचे कोणें केला पळय ती सांगतात. आनी मोर आमकां 2 तेणें केला आनी दुसरे आनीक जायते केला, पूण आतां म्हाका उगडास येयना. आनी हो भाव डेफिनेटली 101% आमी ताका वोट